जिविताची गुंडीत उडी किती साणू तो आमकां गेलो. रडा नाका बाय, देवान तुका सांगितला ताची मनां सदांच आमची आसा. बाय, तुका उगडास आसा ती काणी जी हांव तुका ल्हानपणांत सदांच सांगताली ती. कसली काणी माय? काय न्हेचो बाय, यो विको हांव सांगता तुका. पांचवीचार झाडांनी आणि व्हांवत्या नदींनी नेटयलेल्या एका आफ्रिकेच्या वाठारांत बाय चलू आपल्या कांय सालो बरोबर खुशालकायेन जियेताले. आनी आयज जावन आसलो ताचो 10वो वाडदीस आनी ह्या दिसाची ही काणी. वर्सा तुका गिफ्ट ना, पूण 2 महत्वाची उतरां हांव सांगता तुका. तुज्या काळजान आनी मनान ती गोट लिगून दवर. जिवितान कसलेय वायट विघ्न येवं, पूण तुजो डॅडी दोन एक घडये तुजी राखण करून तुज्या सांगाताक आसतलो. ह्या खुशालकायेन गोलमल्या दिसाची सुरवात जाता थंयच आसली. इतल्यान गांवचो मुखेली आनी ताचे कांय सांगाती सावलूक मेळूंक येता. सालू, ओ सालू, बेगीनूच घरांतलो भायर ये. आयलो सायबा, आयलो सायबा. जाणालूय तुझे चेडवा आयज 10 वर्सां मरतात आनी आमच्या गांवची परंपरे प्रमाणे आयज ताची प्रथम परीक्षा आसतली. आनी आयचो दीस थारायतले ते गांवांत रावतले वा ताका आमी भायर आयतले ती. आनी आयज सांजे सुर्या देवचे पयलीं तुजे चलयेक घेवन गांवच्या मळार यो. सगळो लोक तुका रावतलो. दीस आसलो रोखडीच सांज जाता आनी सालू आपले चलयेक घेवन गांवच्या मळार येता. आमची गांवची परंपरा आनी दोन एकल्याचे नशीब सुद्दां गुंतलेले आसा. दोन एक वांगडी आपल्या जिवितान हे परीक्षेन फुडो केला आनी आयज तुजे परीक्षेचो दीस. आयज रातीक तुवें सुरक्षीत आंगणान वचून रावप जाय. जायती जनवरां रगताक तुका आशेतली जनवरां तुका खावंक लावतली, पूण तुवें कोणाकूच आदाराक उलो मारूंक ना. आसतले ते सुवातेर तुवें रावंक जाय. जर तर तुवें कोणाकूच आदाराक उलो मारशी तुका आमची गांवची भायर आयतली. आमच्या गांवांत दिसुड्या मनशांक जागो ना. चल डॅडीचो हात सोड आनी रानांत. ते काळोखी रान बाय चलूक खावंक येवंक लागता. वागा शिवाचो आवाज आनी बाय झुलूचे पोव काळीज. ताच्या आवाजान बाय झुलूक कांपेरो सुट्टा. ताच्या दोळ्यांनी तुका बोलता. पूण बाय झुलू आपल्या कांयची उतरां उगडास करता. जिवितांत कसलेय गोश्ट्यो हांव तुज्या साकाराक आसा.
करतात आणि धाडशेन तांकां फुडो करतात. अशीच आख्खी रात सोदता आनी दीस उजवाडटा. सुर्याची किरणां पळोवन खुशालकायेन बाय झुलू आपल्या घरा वचून धांवत वेता. ओय बाय, हांवें तुका सांगून नासलें हांव सदांच तुज्या सांगाताक आसतलोय म्हणून. पूण तूं विस्वास करिनासतना हांगा सगळे गेलेले जाल्यार तुजो डॅडी तुका रातून पावतो नासलो. तुका अवघड आसलो जी तुका काणी हांवें सांगिल्ली ती ल्हानपणांतली बाबाटाची. होय माय होय, म्हज्या जिविताच्या कुशलतायेच्या घडयांनी देवाचो मोग करूं म्हाका बरें सोंपें जातालें. देवान म्हाका केन्नाच कांयच उणें करूंक ना माय, केन्नाच कांयच उणें करूंक ना. एकूच काणूक एकू पायले आनी भिरांती म्हज्या भगवंताच्या दोळ्याची साडी घातली. देवान म्हाका सांडूंक ना माय, देवान म्हाका सांडूंक ना. पूण हांव दिसताली ती गरोबदारी शेणी जी ताका सांडूंक येता. काय नाही सोबाय, जिविताच्या काळोखी घडयांनीच आमच्या बाबाटाची तपासणी जाता. हे फुडें तुज्या जिवितान कसलेय काळोखी घडयांनी ते माणकुल्यार झुलू भाशेन बाबाट दवर आनी आपल्या खुर्साक फाट करी नाका. पूण मोगान पिंगय आनी देवाचो अप्रिमीत मोग आपल्या जिवितान तुका चाकूंक मेळटलो. कित्याक आमच्या जिविताची खरी घोटाय जावन आसा देवाचेर बाबा